आराधन कर बापा, आराधन कर ख्रिस्ता, आराधन कर पवित्र आराधन कर प्रिय देवा, आराधन कर बापा, आराधन कर ख्रिस्ता, आराधन कर पवित्र आराधन कर प्रिय देवा। वेलायलो आराधनाचो आसलेल्या पातळीचो, वेलायलो आराधनाचो आसलेल्या पातळीचो, आराधन कर सचाचो कर, अज्ञान भक्ति आराधन कर सचाचो कर, अज्ञान भक्ति आराधन कर बापा, आराधन कर ख्रिस्ता, आराधन कर पवित्र आराधन कर प्रिय देवा। ओसानाता दोंगर सोडून वेळापलो विभाडून, ओसानाता दोंगर सोडून वेळापलो विभाडून, आराधन कर सचाचो कर, अज्ञान भक्ति आराधन कर सचाचो कर, अज्ञान भक्ति आराधन कर बापा, आराधन कर ख्रिस्ता, आराधन कर पवित्र आराधन कर प्रिय देवा, आराधन कर पवित्र आराधन कर प्रिय देवा। ओ वेळ मागण्यासो वेळ, देखून तुमचे मन तुमचे कट तुमचे सर्वस्व अंग जेच्या पांयांतळ हाडा. मार्ताच्या बहिणी मरिये बरी जेच्या पांयांतळ बस. दाविदा बरी तुमची दिश्ट ताचेर ठेवलेली असो. दाविदाची आशा घेवन हांगासर ताच्या मंदिरांत बसूंक, ताची सबाय पळोवंक आनी ताचो नियाळ करूंक शिवर. दानियेला बरी ह्या फुडां दिसाक 3 फावटी
मागणे करूंक शिवारा. ह्या दाविदा बरी दिसाक 7 पावटी परत परत ताची स्तुती करूंक शिवारा. ह्या जिज बरी दीस आनी रात म्हळ्यार बरी दिश्ट सर्गीक कसोवन बापाची खुशी जाणां जावन ती खुशी पाळूंक जियेल्ल्या बरी जियोंक शिवारा. आनी पळया संवसारांत आसतनाच तुमकां सर्ग उक्तो जातलो. पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी तुमकां हांगासर संवसारांत आसतनाच सर्गीचे राज जेजू जोडून दितलो. आनी तुमी ताच्या नांवान बापाक उलो मारतना तसो तुमच्या लागीं आसतलो. दाविदान म्हळें न्ही गे सरस्प म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव हालचो ना दलचो ना भियोवचो ना म्हणून. ताजें हजरपण तुमचे सवय आसा म्हणल्यार तुमकां भोगताना खंय गेल्यार तुमकां एकसरपण भोगचें ना. निराशी तुमी जावची नात. खंयच्यानच तुमी चलवोवची नात. केदींकच तुमी भावार्थ सांडची नात. म्हाका बळ दितले सवय सगळें करूं शकता म्हणून सांपावलान म्हणल्यार बरी तुमी म्हणूंक शकतल्यात. सर्वांनी सांडल्यार सोमी म्हज्या उजव्याक उबो आसलो म्हणल्यार बरी सदांच तो उबो आसचो तुमी पळयतल्यात. आनी ह्या घडये तसो सोमी आमच्या सवय आसा. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವರೇ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. हांव बापाक उलो मारतना म्हज्या सांगात रावून म्हाका सांगात दिवच्या म्हज्या जेजू हय म्हाका मागोवंक शिकय. बापाची स्तुती करूंक म्हाका शिकय. उलो मारूंक म्हाका शिकय. तुका मानवच्या रितीन कितें माग जाय म्हणून म्हाका मागोवंक शिकय म्हणून त्या जेजूक सांगाता घेवन बापाक उलो मारी आनी गावया. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ
ಯೇಸುವೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ ಮನ ಮರುಗುವ ದೇವರು ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ ಮನ ಮರುಗುವ ದೇವರು ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತದಂತೆ ನನ್ನ ನಡೆಸುನಿ ಓ ಯೇಸುವೆ ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತದಂತೆ ನನ್ನ ನಡೆಸುನಿ ಓ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಿ ಹೃದಯದಿ ನೆನೆಸಲು ಬಂದೇಸಯ್ಯ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಿ ಹೃದಯದಿ ನೆನೆಸಲು ಬಂದೇಸಯ್ಯ ಆರಾಧನೆ
ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. जतना आव्हाने तूं आमी मागणें करता आमच्या सर्वस्व समयाच्या हजारपणांत आसूंक जाय. तुजी चिंतना तुजी भोगणां तुज्या दोळ्यांची दिश्ट तुज्या कानांनी आयकोवचें या तुज्या जिबेन उलोवचें तुजे हात तुजे पांय देखून आमी म्हणटा सगळ्या मोनान म्हणजे जानवेन सगळ्या काळजान म्हळ्यार मोगान सगळ्या सक्तेन म्हणजे ताका मानवाच्या रिताची सेवा कर आनी सगळ्या आत्म्यान ताका विश्वासी रावन. देखून आज सभार फुडें आमी मागणें करतना केवळ आमची तोंडां मात मना मंत्रां घालता शिवाय आमची दिश्ट खंय खंय आसता आमी कितें कितें आयकूंक खुशी व्हरता या आमची कितें म्हणटात कूड प्रेजेंट आनी मायंड एबसेंट म्हणल्या भशेन वय मागण्यांत आमी सगळ्यां सांगता आसा पूण आमची मोत चिंतना खंय संवसारांत भोंवून आसतात तशें आसूंक न्हू संपूर्ण तरान तुजी दिश्ट ताचेर मात न्ही तुजी चिंतनाय ताच्या वर्त्या कृत्यांचेर तुज्या काळजांतली भोगणां तूं अनुभव केल्ल्या त्या मोगाचेर मात न्ही तुवें खुशी वरीसे सगळ्या काळजां मनसक्तीन आत्म्यान ताची स्तुती करूंक ताका वाखाणूंक ताका नांव वाडूंक तेन्ना मात म्हणया ते सतान आनी आत्म्यान आमी ताजें आराधन करता ताची स्तुती करता या आमी ताजी सेवा करता म्हणून आज आमी आयकलें तो पवित्र आत्मा आमकां देण्या रुपार दिल्ल्या वेळार आमी खरेंच देवाक मानवाच्या रितीन मागोवंक शकता. स्तेपाना थंय तो पवित्र आत्मा आसलो तो निमाणे घडये ते जुदेव ताका पात्रयतना तसो पवित्र आत्मा ताचे थंय आसलो ताका मागोवंक शिकयता. बापा हें पाताक तूं तांचेर मांडी नाका म्हणलो पवित्र आत्म्या वरवीं ताणें तें मागणें केलें ताच्या दुस्मानाक भोगसूंक ताजो ताणें आत्मो बचाव केलो म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे पूण तें तांच्या पाताक तूं तांचेर मांडी नाका म्हणून जेजू पवित्र आत्म्यान भरवल्लो कुर्सार उमकळून आसतना तेंच मागणें ताणें केलें. बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हूण ते नेनात म्हणून बापाक मानवाच्या रितीन ताणें मागणें केलें. देखून आज तस्सो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा वय तर आमकां आमच्या दोळ्यांक आमकां खंयचीच वस्त गरज ना खंयच्या एका जाग्यार वेची गरज ना या खंयच्या काट्टोनांत तेंपलांत इगर्जेंत ह्या जाग्यार त्या जाग्यार म्हणून जागे सोदची गरज ना. स्वतान आनी आत्म्यान वय आमी मागोवंक शिकल्या तर कितलो वेळ तरी आमी मागणें करूंक शकता. देखून तुज्या कुडीन तेच तें मंदीर पवित्र आत्म्याचें म्हणलें तूं जाणा जा तुजी म्हजी आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर खंयसर ती कूड आसा थंयसर देवाचें हजरपण आसा बापा पुता पवित्र आत्म्याचें. देखून खंय आसल्यार खंयचो वेळ जावं दी खंयचो जागो जावं दी खंयची परिस्थिती जावं दी आमी तक्षणा चिंतनांनी भोगणांनी करण्यांनी उतरांनी ताळ्यांनी आमकां दिल्ल्या कुडीच्या विसव्यांनी तशेंच जनवायेन म्हणल्या बरी ताचें आराधन आमी करूंक जाय स्तुती आमी करूंक जाय ताका उलो आमी मारूंक जाय. ह्या घडये तेंच सत परत आमच्या उडासा घडया नेनान घे म्हूण तुमी तुमची कूड जावन आसा मंदीर पवित्र आत्म्याचें म्हणून तो आत्मोस तुमचें थंय वय तो बिडार करता नेंगी तुमच्या कुडीन तेच देवाक महिमा दिया म्हणटा देवाचें उतार. तुम्ही या फुडा ह्याच कुडींत देवाक महिमा जावं आमच्या मनान चिंतना रुपार ताका महिमा जावं आमच्या तोंडांत उतरां रुपार ताका महिमा जावं आमच्या काळजांत भोगण्या रुपार ताका महिमा जावं मातने आमच्या हातां पांया रुपार कुडीच्या हर एका विसव्या मुखांतर स्तुती गायना मुखांतर ताका महिमा जावं आमच्या हर एकल्याच्या कुडींतच ताका महिमा जावं हें सुसत मानून घेवया आनी घेवया मागण्याचें घर
खोड म्हजी मागण्याचें घर. मागण्याचें घर, खोड म्हजे मागण्याचें घर. काळीज म्हजे मागण्याचें घर, मन म्हजे मागण्याचें घर. मागण्याचें घर, खोड म्हजे मागण्याचें घर. काळीज म्हजे मागण्याचें घर, मन म्हजे मागण्याचें घर. खोड म्हजी मंदिर देवाचे, खोडीन म्हज्या बिडार देवाचे. खोड म्हजी मंदिर देवाचे, खोडीन म्हज्या बिडार देवाचे. खोडीन म्हज्या राव सम्या सोनससा पाव सम्या. खोड म्हजे जावन आसा मागण्याचें घर, मागण्याचें घर. खोड म्हजे मागण्याचें घर, काळीज म्हजे मागण्याचें घर. मन म्हजे मागण्याचें घर, मागण्याचें घर. खोड म्हजे मागण्याचें घर, काळीज म्हजे मागण्याचें घर. मन म्हजे मागण्याचें घर. मन म्हजे मंदिर शांतीचे, काळीज म्हजे भंडार मोगाचे. मन म्हजे मंदिर शांतीचे, काळीज म्हजे भंडार मोगाचे. मनान म्हज्या ये सम्या, काळजान म्हज्या राव सम्या. कर म्हाका आत्म्या तो मागण्याचें घर, मागण्याचें घर. खोड म्हजे मागण्याचें घर, काळीज म्हजे मागण्याचें घर. मन म्हजे मागण्याचें घर, मागण्याचें घर. खोड म्हजे मागण्याचें घर, काळीज म्हजे मागण्याचें घर. मन म्हजे मागण्याचें घर. जीवन म्हजे देणे बापाचे, जिवीत म्हजे देणे क्रिस्ताचे. जीवन म्हजे देणे बापाचे, जिवीत म्हजे देणे क्रिस्ताचे. सदांच म्हाका पाव सम्या, तुंच म्हाका राग सम्या. कर म्हजें जिवीत अशें गुणाचें घर, मागण्याचें घर. खोड म्हजें मागण्याचें घर, काळीज म्हजे मागण्याचें घर. मन म्हजे मागण्याचें घर, मागण्याचें घर. खोड म्हजे मागण्याचें घर, काळीज म्हजे मागण्याचें घर. मन म्हजे मागण्याचें घर, मागण्याचें घर. खोड म्हजे मागण्याचें घर, काळीज म्हजे मागण्याचें घर. मन म्हजे मागण्याचें घर. सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचे. आतां मी मागोवंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर, आमच्या तशेंच हेरांच्या गरजां खातीर. कशें आज जेजून मागलें, आपणा खातीर म्हणून ताणें मागोवंक ना. आपणा आदीन दिल्ल्या आपल्या शिसां खातीर ताणें मागलें.
संसारा खातीर ताणें मागोंक ना, पण आपल्या शिसा पासत ताणें मागलें. संवसारांतलें कार्ड म्हणून ताणें मागोंक ना, संवसारांत आसता पर्यंत ताका राख म्हणून ताणें मागलें. आनी मागताना कितें मागलें? बापा, जसो हांव तुजें थंय, तूं म्हजें थंय, तशेंच तें आमचें थंय एक जावं म्हणून ताणें मागलें. देखून आज हांगा आसलेल्या तुमच्या हर एकल्याचें मागणें तेंच जायचें पयलें. बापा, तुजे सवें, तुज्या पुत्र जेजू सवें म्हाका एक खर म्हणलें तें चिंता. म्हाका मात्र आनी म्हज्या अधीन दिल्या म्हज्या भुरग्यांकी जसो तूं तुज्या पुता थंय, तुजो पूत तुजें थंय आनी हांव तुजें थंय आसा, तशें आमच्या हर एका भुरग्याकी वय बापा तुजें सवें, तुज्या पुता सवें एक कर म्हूण मागाज. मात न्ही, तुज्या अधीन कोणाक दिलां, कोणाची जबाबदारी तुवें वयसिल्याय, वय तांणी बापा सवें पुता सवें एक जायचें म्हूण मागा. पयलें न्ही संवसारीक गरजां खातीर, बगर आत्मीक संबंद आमी जोडच्या खातीर बापा सवें आनी पुता सवें सदां काळ उरसो वाडसो संबंद आमी जोडून जियेत आसतना कितें आमकां गरज आसा दाखवाले सवें फांटो एकवटलेल्या वेळार त्या फांट्याक कितें गरज आसा त्या दाखवाले कळीत आसा. त्याच प्रमाणे ज्या नांवान तूं आमच्या बापा सवें पुता सवें त्रिएक देवा सवें आमी एकवटल्या तर आमकां कितें गरज आसा तें बापा पुता पवित्र आत्म्या त्रिएक देवाक कळीत आसा. देखून आज हें सत मानून घेवया आनी आमची गलती मागणी जेजूच्या नांवान बापाक आमी समर्पण करया आनी गावया. ऐक म्हजे मागणे सोम्या देवा, उदार काळी स्तोत्री म्हाका आयच्या दिसा. ऐक म्हजे मागणे सोम्या देवा, उदार काळी स्तोत्री म्हाका आयच्या दिसा. आज आमी आयकलें देवाचें उतार. आमच्या पातकां वरवीं जर तर आमी संबंद होगडेला बापा पुता पवित्र आत्म्या समेत सरकार आमचे पासून विनंती करूंक एकलो आसा मध्यस्थ म्हणून, आनी तो जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त. तुका भक्ता तर तुज्या पातका वरवीं वय तुजो संबंद बापा पुता पवित्र आत्म्या कडेन तुवें होगडायला म्हूण भक्ता तर ह्या घडये तोच जेजू बापा लागीं मागून तो संबंद परत जोडून दिवंक खुशी व्हरता. तशें कोणा भक्ता तुमी उबे रावात. तो संबंद बापा सवें पुता सवें पवित्र आत्म्या सवें परत जोडच्या खातीर जावं परत चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगणांनी देवाक मानवनांतलें कितें केल्ल्या वरवीं ह्या संवसाराक आशिल्ल्या वरवीं ह्या संवसाराच्या इश्टागाती वरवीं ह्या तुज्याच कुशे वरवीं जावं पुरो वय देवाची कुशी कितें म्हळ्यार कळीत नासतना जियेल्ल्या वरवीं वय तो संबंद तुटला म्हूण तुका भोगता तर परत त्या बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत येवंक वय तूं कुशी व्हरताय वय तर ह्या कडेन उबें राव आनी तसो जेजू बापा लागीं मागोन आसा. परत आमकां तो एकवट जोडूंक दिवंक खुशी व्हरता. आमी आतां मागोंक वेता वय सदांच बापा सवें पुता सवें पवित्र आत्म्या सवें आमचो संबंद ह्या फुडां वगडायनाशे वय निमान श्वास पर्यंत त्याच विश्वासीपणांत त्याच भावार्थांत त्याच प्रामाणीकपणांत जिवंक देव आमकां कृपा दिवन दी म्हणून आतां आमी मागया. वय बापा ही सर भुरगीं तुज्या मुखार उबीं आसात, कलतेपणी तीं उबीं आसात. ताच्या पातका वरवीं कितें होगडायलां तो संबंद तुजो आदार तुजो आशिर्वाद मान्य तुवें तुज्या पुता जेजू थंय बसयलें तें जिवीत वगडायलां तर बापा परत तुज्या पुताच्या नांवान तूं आमकां बक्षी तुजें काकलू तूं आमकां दाखय. ह्या घडये परत वय कितें आड रावलां तुका आनी म्हाका आमकां तें खाड बापा सर त्यो अडकळ्यो सकड ते अडचण्यो ते आक्काडे खाण उडय ह्या फुडें कसलोच वय दोरो जावं दी गुडो जावं दी पर्वत जावं दी तुजे मदें आमचे मदें आड रावान अशें संपूर्ण तरान तुजे सशी येवंक तुका उलो मारूंक तुजो आदार आशिल्लो कृपा जोडूंक वय आमच्या पाताक कितें आड रावलां तर बापा तुज्या वर्त्या खाखोळतीनी ह्या घडये तूं बक्षी आनी आमकां परत तुज्या एकवटान तूं दवर आमकां तूं स्विकार कर आनी ह्या फुडां तुजो सगळ्या काळजा म्हणून सकते आत्म्यान मोग करूंक जाय कृपा आदार आनी आशिर्वाद आमकां सर्वांक तूं जोड दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. ऐक म्हजे मागणे सोम्या देवा,
उदार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा आयक मोचे मागणी सौम्या देवा उदार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. सगळे बसतात. कोण ती खुशी व्हरतात. दाविदा बरी तुझ्या जिवितांतली उरलीं वर्सां कितल्या वर्सां तुका कळीत ना, म्हयने कितले कळीत ना, हप्ते कितले कळीत ना, वरां कितलीं कळीत ना, पूण दाविदा बरी चड आनी चड वेळ कोण खुशी व्हरता सुम्याच्या मंदिरांत येवंक. वय कोण ताजे मुखामळ पळोवंक खुशी व्हरतात. कोण ताची उतरां आयकूंक खुशी व्हरतात. ताज्या मंदिरांत बसून ताजे उतार आयकून नियाळ करूंक खुशी व्हरतात. वय दाविदा बरी, हान्ना बरी, सिमेओना बरी, त्या 84 वर्सांच्या त्या उतारप्रायाच्या विधवी हान्ना बरी कोण खुशी व्हरतात. उबे रावात खुशी वेल्या पावाना. वय ह्या फुडां हें सत जाना जाल्यात वय तर चड आनी चड वेळ सुम्याच्या पांया तळाक बसूंक, ताका आयकूंक, ताका वळखूंक, ताची स्तुती करूंक, सेवा करूंक खुशी व्हरतात. वय तर ह्या घडी आमी मागूंक वता. वय बापा तुवें दिल्लो तो वेळ आमी वेबाडीनाशे. ह्या फुडां खंय आसल्यार एकाच जाग्यार म्हण न्ही, खंयसर आमी आसूं थंयसर तुज्या हजारपणांत आसूं. वय तुका उलो मारूंक, तुज्या उतरांचो नियाळ करूंक, मात न्ही तुज्या पांयां बसून तुजी ती सोबाय पळोवंक, तुज्या मुखार म्हणसो परस जळ जोडूंक आनी त्या वरी आमी परस जळीत जावं. मात न्ही सदांच आमची दिश्ट तुजे ठेवलेली दवरून तुकाच पयलो स्थान मान दिवन वय तुजी स्तुती करूंक, सेवा करूंक, तुका वाखाणूंक, तुका नांव वाडूंक आमी खुशी व्हरता बाबा. देखून ह्या घडी ह्या फुडां कितलो वेळ आमकां तुज्या मना खातीर महिमे खातीर गळसूंक या करसूंक साध्य जाता ती वाट उक्ती कर बापा. वय तुजे सशीन धांवून येवंक. आज आमी आयकलें, परत परत आमी आयकलें, वर संतोश तुज्या मंदिरांत, वर ते दादोस काय तुज्या पांयां तळा, वर तें शांत समाधान तुज्या वय मुखामळार आमी पळयत आसतना तें जोडूंक ह्या फुडां आमी आळसाय करिनासतना आमच्या भावार्थान तेरसान सांबाळूंक, आमच्या समर्पणान तेरसान सांबाळूंक, आमच्या मागण्यांत तेरसान सांबाळूंक. वय बापा आमी आसकत हो संवसार आमकां वय आशा उपजाशी करता, ताळण्यो हाडटा, मातणी आमकां नाटता आनी तुज्या सजीवची वाटो बंद करता. पूण ह्या फुडां त्या स दुस्मानाक वैरींक आमच्या तान पयस कर, तुज्या सचिवांची वाट तूं आमकां सारकी कर. मात न्ही केदिंगस तुज्या तान पयस सरूंक तूं आमकां दिनाका बापा. देखून चड आनी चड वेळ तुज्या पांयां तळा बसूंक, तुजी सवाय पळोवंक, तुजें उतार आयकूंक, मात तुज्या पांयां तळा आनी चड आनी चड कालतेपणान वय नियाळ करूंक तुज्या कृपा आनी आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान फावो कर म्हणून बापा आमी मागता. आमेन. आयक मोचे मागणी सौम्या देवा उदार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा आयक मोचे मागणी सौम्या देवा उदार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. सगळीं बसात. आज आमी आयकलें देवाचें उतार. दावे दिसाक 7 फावटी सरस्वतीची स्तुती करतलो म्हणून. जर तर तूं खुशी व्हरताय 7 फावटी न्ही तरी दिसाक 2 फावटी तरी सकाळीं सांजेर कोण ताची स्तुती करूंक खुशी व्हरतात, केल्ल्या उपकारांक अर्घ दिवंक खुशी व्हरतात, मात न्ही ताका मान बागोवंक खुशी व्हरतात. वय आसता सकाळीं 2 पारां ह्या सांजेर दिसाक 2 फावटी तरी. वय ह्या फुडां न्ही कार्यान जालें वयस मेलो ना, हर एका उपकारां खातीर, हर एका ताज्या बऱ्यापणा खातीर, हर एका ताज्या विजमिता जपां खातीर, हर एका ताज्या बासावणे खातीर
ताणें दिल्ल्या हर एका दैद्यांच्या उतरां खातीर मादने खान जेवण पिवण नसन आसरो आदां बिडा दिवन तुज्या कुडीचो पोस केल्ल्या खातीर तुजो जिवाचो सांबाळ केल्ल्या खातीर तुज्या आत्म्याक भलायकी दिल्ल्या खातीर तुजी पथकां भोगसिल्ल्या खातीर मादने तुज्या भोंवतणी दिसभर उजवाड दिवन रातभर काळोख दिवन बरी न्हीद आनी दिसा वावर करूंक उजवाड आनी नितळ वारें उदक दिवन आज आमकां धर्मार्थ म्हणल्यार बरी कांयच पयशे दिनासतना उदारपणे ताणें आमकां हो संवसार रचून दिला आनी ह्या संवसारांत ताणें आमकां सबीत तरान जिवंक फाव केला आनी जायते कारण आसात जायतीं अजापां विजमितां अद्भुतां महान कृत्यां आमच्या दोळ्यां मुखार आसात त्या खातीर अर्गां दिवंक ताची स्तुती करूंक कोण कशी व्हरतात सुखां नासतना ह्या फुडां सकाळीं आनी सांजेर ह्या सकाळीं दिसा मदें कनिश्ट 2 फावटी तरी ह्या दाविदा बरी 7 फावटी ह्या परत परत लेखमीत नातलेल्या बरी ताची स्तुती करूंक कोणाक कृपा मागोवंक जाय उबे रावात वय बापा आमच्या स्तुतेच्या सिंहासनाचेर तूं देवान येताय आनी आमच्या स्तुतेक तूं वय मान बागयताय जितली आमी तुजी स्तुती करता तितलो तुजो आदार आमी जोडटा म्हूण तुजे उतार सांगता जी परजां हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं म्हूण तुवेंच आमकां उलो दिलाय ह्या फुडें ही भुरगीं वय बापा कालतेपणी तुजी स्तुती कर जायती तुजी स्तुती करनूच आसात पूण आनी थोडी वय आज खुशी व्हरतात तुजी स्तुती करूं तुका वाखाणूंक तुका नांव वाडूंक तुजी किर्ती गाजोवंक दाविदा बरी वय तुवें केल्या महान कृत्यां खातीर तुजी विजमित आसनी अजापा हेरांक सांगून वय तुका नांव वाडूंक ती कशी व्हरतात बापा ह्या तांच्या समर्पणांत तूं तांकां सांगात दी केदी दिसतांनी फाटीं सरानाशें विसरानाशें हर एक फावटी म्हळ्यार 1 फावटी 2 फावटी न्ही जायते फावटी परत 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 तुजी स्तुती करूंक ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक जाय कृपा आदार आनी आशिर्वाद तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन आयक मोचे मागणे सोम्या देवा उधार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा आयक मोचे मागणे सोम्या देवा उधार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा सगळीं बसात तुमच्या पैकी जायते जाणां खुशी व्हरतात हेरांक पळोवन मागणें करूंक पूण कशें मागचें कितें मागचें कोणा लागीं मागचें तुमकां कळीत ना पूण आज मागोवंक तुमकां जाय जाल्यार वय खरेंच हेरां बरी हें स्वतान आनी आत्म्यान तुमकां मागूंक खुशी आसता तर उबे रावात आज देव तुमकां तें वर्तन देणें फाव करूंक खुशी व्हरता वय तुमकां मागणें करूंक ती वय कृपा दिवंक तो खुशी व्हरता कितें मागा जाय कशें मागा जाय कोणा लागीं मागा जाय कोणा खातीर मागा जाय कित्या खातीर मागा जाय सगळें तो तुमकां कळीत करूंक खुशी व्हरता देखून जावं पर्यंत येदोळ पर्यंत तुमकां तें भ्यां आसलें भिरांत आसली कशें मागचें म्हूण तुमकां कळीत नासलें पण आज ताणें बसयलां ताजो आत्मो तो दिता म्हणून तो पवित्र आत्मान तुमकां मागोवंक शिकयता म्हणून आस्कार सुस्कारनी सुस्कारान तुमकां वय ती उतरां येना जाल्यार तसो पवित्र आत्मो सुडाळ ती उतरां येशी करता ती जानवाय तुमच्या मनांत घालता मात्र न्ही वय बापा लागीं तो विनंती करूंक खुशी व्हरता देखून त्या वय पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर मागोवंक कोणाक वय तें देणें जाय मागोवंक आज आमी आयकलें वय तुमच्या पासत मात न्ही हेरां पासत मात न्ही तुमच्या अधीन दिल्ल्या पासत आनी क्रिस्ताक वळख घालल्या पासत देवाच्या वय त्या एकवटांत आसलेल्या पासत आनी की चड आनी चड काळोखांत आसलेल्या उजवाडा येवच्या पासत आनी कितें जेजू खुशी व्हरता ह्या बाप खुशी व्हरता त्या त्या सांगा खातीर गरजां खातीर मागोवंक वय ह्या घडये देव तुमकां म्हाका आमकां आनी की चड आनी चड कृपा आदार आनी आशिर्वाद दिवन म्हणून आमी मागया वय बाबा वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आपल्या शिश्यांक मागोवंक शिकयलें तुजी खरी वळख दिवन ताणें मागोवंक शिकयलें तूं सरकार आसाय म्हणून तुजी खरी वळख ताणें दिली मात्र न्ही तुजें राज संवसारांत येता येवंक जाय म्हणून ताणें खुशी व्हेली तुजी खुशी आमी स्विकार करी जें म्हणून ताणें आमकां दाखोवन दिलें मात्र न्ही संपूर्ण तरान तुका वळखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखून तुज्या खुशेक खालतीमान घालन आमी जियेजे म्हणून तुवें आमकां शिकयलाय आमचो दिसपडटो ग्रास तुजे तावन जोडूंक तुवें आमकां वाटूक ते केलाय मात न्ही हेरांक भोगसूंक आमचे विरोध सुकलेल्यांक भोगसूंक तुवें आमकां खाकलो दाखयलाय मात न्ही आमी भोगसिल्यार मात आमची पथकां भोगसतात म्हणून तुवें आमकां दाखोवन दिलाय ताळण्याचे जैत
जैत व्हरूंक मागूंक तुवें शिकयलां कित्याक मनीस जाल्यार हर एकल्या ताळण्यो दोसतात वय आशा दोसता वडण्यो दोसतात त्या ताळण्याच्या जैत व्हरूंक तुजी कृपा मागूंक तुवें आमकां वाट दाखयल्याय मात न्ही खंयच्याच वायटान सांपडाना अशें सर वायटान तावन तुवें निवारिजे म्हणून वय तूं मात्र निवारूंक शकताय म्हणून तुवें आमकां दाखोवन दिलाय ती सकत ती कृपा तुज्या तावन आमी जोडी जे म्हणून तुवें आमकां त्या मागण्यान दाखोवन दिलाय बाप्पा देखून आमचे आसता की आमी कांयच करूंक शकना देखून खरेंच वय तुजी कृपा नासतना आमी कितेंच करूंक शकना जेन्ना वय तुजो सेवक पावलो वय कसलो खांटो ताका दोसतालो पूण तुवें ताका धैर्य दिलें म्हजी कृपा तुका आसल्या पुरो म्हणून तीच कृपा बापा ह्या सत तुज्या भुरग्यांक तूं दी आज तावन तांणी भेय नासतना भिरांत नासतना काळजी नासतना आकार नासतना कितें कशें मागायचें म्हणलें मतीन चिंती नासतना वय तुज्या मना खातीर महिमे खातीर धैर्यान उबें रावूंक आनी त्या पवित्र आत्म्या द्वारी कितें तूं कशी व्हरताय तेंच मागणें करूंक जायशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद ह्या सत तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन मोचे मागणी सोम्या देवा उदार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा आयक मोचे मागणी सोम्या देवा उदार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा सगळें बसात ह्या घडये जी आवय बापाय हांगा आसात तुमच्या भुरग्यां खातीर मागोवंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात तुमची भुरगीं हांगा आसा जाल्यार तांकांय उबे रावात अशें करात तुमच्या सांगाता ती हांगा ना जाल्यार घरा आसत जाल्यार या शिकोन आसात जाल्यार तांचे खातीर मागोवंक तुमी खुशी व्हरा जे आवय बापाय हांगा आसात तुमच्या भुरग्यां पासून आतां आमी मागोवंक वता वय ल्हान आसतनाच तांणी सोम्याच्या हातांत पडस वय ल्हान आसतनाच सोम्यान तांकां तांच्या भोंवारी तें रक्षक खवाची गलीजी देवदूतांक धाडन तांची जतन खरीच खंय आसल्यार वायटान सांपडानाशें ह्या कोट्यांच्या हातांत पडनाशें काळोखाची जिणी जियेनाशें ह्या संवसाराक आशें नाशें देवाक तांणी वळखा जाय देवाची कुशी तांणी जाणा जायचे देवाच्या उतरां प्रमाणे तांणी जियेचे म्हण कोण कुशी व्हर तुमच्या भुरग्यां खातीर जावं पुरो ल्हान भुरगीं नेणटी भुरगीं ह्या शिकचीं भुरगीं आसात ह्या काम करचीं भुरगीं तुमचीं आसत जाल्यार कोण ती आवय बापाय हांगा आसात खंय सरी आसून तुमचीं भुरगीं ती तुमचीं भुरगीं तुमच्या स्वाधीन तुमच्या हळदीन केल्यांत देवान देखून तुमकां एक जबाबदारी आसा तुमच्या भुरग्यां पासून कळनासतना मागूंक आनी मागा जाय तुमी तांणी देवाक वळखा जाय म्हणून मागा जाय तुमी तांणी जेजूक वळखा जाय म्हणून मागा जाय तुमी देवाची कुशी तांणी जाणा जावन त्या कुशे खालतिमान घाली जाय म्हणून मागा जाय तुमी ह्या घडये वय त्या भुरग्यांनी केदींगस बापा पुता पवित्र आत्म्यांत पयस वचनाय म्हणून महात्म्या त्या भुरग्यांनी संपूर्ण तरान वय ताची कुशी वयतर ताच्या सेवेंत भरती जायचे म्हणून वय मागा तुमी कितें देवाक मानवता तेंच मागणें तुमच्या मतीन करता आसतना वय बापा ह्या सर आवय बापांची खालती मागणी तुज्या पांया तळा आमी दवरता बापा तांच्या भुरग्यां खातीर ती कितें मागोवंक कुशी व्हरता तुका कळीत आसा बापा वय बापा तूं कितें कुशी व्हरताय ह्या आवय बापाय मुखांत त्या सर भुरग्यांक तुजी वळख जायचे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची वळख जायचे मातने तुवें बसयलो पवित्र आत्मा तांणी जोडी जाय ती ही सगळींची जाणवाय तांणी आपणाय जाय उजवाडाक तांणी हे जाय त्या उजवाडाक तांणी साक्ष जायचे तुजे उतार तांणी आयका जाय वासीत जाय जाणा जायचे आनी ते सत जाणा जावन त्या सताक तांणी स्विकार करीत जाय म्हूण तूं आशेताय बापा मात न्ही ते सत तांणी जाणा जावन तुजे खरें शिस्त जावन तांणी जिये जाय म्हूण तूं आशेताय बापा तुजी खरी भुरगीं जावन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तांणी स्विकार करचे सत मंदी जाय म्हूण तूं आशेताय बापा वय तुका वय खऱ्यान दिसा देवाक तुज्या पुता जेजू ती वळखून संपूर्ण तरान तुज्या बापा पुता पवित्र एक वडान तांणी ये जाय आनी रावा जाय म्हूण तूं खुशी व्हरताय बापा देखून ह्या आवय बापायची खालती मागणी तूं स्विकार कर तांच्या भुरग्यां खातीर वय त्या भुरग्यांक भावार्थाचें ध्यान तूं तुज्या उतरां मुखार जोड दी बापा तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू तें तूं तांकां कर दी बापा तुवें बसयल्या त्या पवित्र आत्म्या तांकां देवन संपूर्ण तरान पवित्र आत्म्याच्या त्या वय जाणवे मुखांतर सर्गीच्या राजाचे गुट सता मिस्तेर तूं तांकां कळीत कर बापा ह्याच घडये ह्याच दिसा वय खंयसर ती आसल्यार ह्याच घडया तुजो उजवाड तांचेर फांकय बापा आनी तांकां संपूर्ण तरान नव्या जिविताक येवची वाट तूं दाखय म्हणून ह्या सर आवय बापायची मागणी खालती मागणी तूं स्विकार कर तांच्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन आयकोचे मागणी सोम्या देवा
म्हाका आयच्या दिसा. सगळीं बसात. आतां आमी मागोंक वेता. कोण तुमच्या कुटुंबांत जावं दी भुरगीं, भाव या भयण, घोव या बायल, आवय या बापय, कोण तुमच्या कुटुंबांत वायट संवयांत आसात. त्यो वायट संवयो कितें म्हणल्यार तुका कळीत आसा. जावं पुरो पिवण्याची संवय, ह्या बिडी सिगरेटीची संवय, ह्या वायट इश्टागात, ह्या मोबायल, मात्रेणी, ड्रग्स, पान पराग, आनी कितें मादक द्रव्यां, आनी वायट कितें बूक वाचची संवय, ह्या वायट फिल्मां पळोवची संवय, ह्या संवसारांत खाना जेवणासो बसो, खंयची ती वायट संवय कोणा तें आसा म्हूण तुका बघता. तुज्या कुटुंबांत ह्या कितें उणेपण कोणा तें आसा म्हूण तुका बघता. वय त्या खातीर तांचे खातीर तुवें उबें रावयात ह्या घडये मागोवंक. कित्याक म्हळ्यार तांचेच कितें त्या वायटांतले भायर येवंक जायना, तांकां जायना. देखून आमकां जेजून मागोवंक शिका वायटांतले आमकां न्ही वार म्हणून. देखून तांचे खातीर मागोवंक आमी उबें रावया. कुटुंबांत कोणीय आसात जाल्यार तुमच्या वय लक्षिली तुमच्या कुटुंबा भितर भुरगीं जावन दी, तुमची भाव जावन दी, भयणी जावन दी, घोव जावन दी, बाल जावन दी, आवय जावन दी, बापाय जावन दी, ह्या कुटुंबा भितर कोण खंयच्या वायटांत आसात. मे बी दुसरो वायट आसूं पुरो राग, विपरीत राग, हगे, ह्या विपरीत मोसोर, ह्या नाबक्षणे, ह्या झगडे, लढाई, ह्या मारामारी, गाळी, शिराप, कितें आसूंक आसा. वय तुमच्या वय भंवारी कुटुंबांत आसा तो खाळोक, तो वसा जे म्हूण कितेंय तें वायट आसा तें तुजें तावन तांचें तावन वय ह्या तुज्या कुटुंबांतून वसा जे म्हूण कोण कुशी व्हरतात. वय त्या खातीर उबें रावा. तें कितें म्हूण तुका कळीत आसा, बापाक कळीत आसा. सर तरचें वायट, सर तसो खाळोक, सर ताची दुस्मानाची सकत, मात न्ही जें कितें देवाक मानवनांतलें कितें आसा तें सक्कडी ह्या घडये देव खाण उडोवन दी. आनी परत तुजें तें तुज्या कुटुंबांतय, तुज्या भंवारी, त्या परिसरांत ताजें राज येवं दी म्हणून आतां आमी मागोवंक वेता. वय बापा, हीं भुरगीं कोणा खातीर मागतात, कित्या खातीर मागतात, खंयची ती वायट संवय तांचे तान पयस सराचें म्हूण तूं मागतात. जावं पुरो आलसाय गी, न्हीद गी, ह्या ना समजून गी, कितें आसा म्हळ्यार तांकां वय ह्या आवय बापाय कळीत आसा. आनी तांकां कोणा खातीर मागतात म्हळ्यार तुका कळीत आसा बापा. देखून ह्या सर आवय बापायची, ह्या भाव भयणीची, ह्या भुरग्यांची मागणी, कालती मागणी आपल्या आवय बापाय खातीर मागता जाल्यार स्विकार कर बापा. भाव भयणी खातीर मागता जाल्यार स्विकार कर बापा. आपल्या भुरग्यां खातीर आवय आनी बापाय मागता जाल्यार स्विकार कर बापा. कोणा खातीर कितें तें मागून आसा तुका कळीत आसा बापा. देखून ह्याच घडये तुजें राज येवं दी. खंयसर वय ते येस म्हूण हीं भुरगीं ती मागोवन आसात, कोणा तें येस म्हूण ती मागोवन आसात, तांचे थंय तांच्या घरांनी, तांच्या कुटुंबांनी वय सुम्या तुजें तें राज येवं दी. शांतीचें राज, समाधानाचें राज, मोगाचें राज, नितीचें राज, तें राज, पवित्र आत्म्याचें राज वय संपूर्ण तरेन तुका महिमा जावचें तें राज. कशी तुजी महिमा वय सुम्या तुज्या शिसांक तूं कशी व्हरता तीच महिमा ह्या सर भुरग्यांनी जोडच्या खातीर तांचे बोवारी कितें आसा तो खाळोक तो नपयस कर बापा. दुस्मानाक तूं दुस्पटाय बापा. तांचे तें आसलो सर वायट सवय खाण उडय बापा. आनी ह्या घडये तुजें राज तांणी जोडूंक, त्या राजांत तांणी आसूंक मात्र न्ही, ताका तांणी साक्ष दिवंक, संतोष कितें, शांती कितें, समाधान कितें, न्हीद कितें म्हणून तांच्या जिवितांत हेरांनी पळयशें तें जिवीत जिवंक जाय अशी कृपा आनी आशिर्वाद ह्या सर भुरग्यांक आनी कोणा खातीर ती मागतात तांकां तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयकोचे मागणे सौम्या देवा, उद्धार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. आयकोचे मागणे सौम्या देवा, उद्धार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. सगळें बसत. आतां आमी मागोवंक वेता. हांव कुडीच्या बऱ्या भलायके बसत. हांगासर कोण हजर आसात, कोणा थंय कसली पिडा आसात, ती पिडा गुण जायची तर उबे रावात. तुमच्या कुटुंबांत कोणाक थंय कसली पिडा आसा तांचे खातीर मागोवंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात. कोणी अंतुळणार आसात, आस्पत्रेंत आसात, मरणाच्या तनेर आसात, लांब खाळ तावन वय त्या पिड्यांत वळवळून आसात, तांचे खातीर मागोवंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात. कसली ती पिडा आसा, तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळापर्यंत, कुडीच्या भायल्या विस्व्यांची, भितरल्या विस्व्यांची, तुका कळीत आसा साबार काळतान वखदां घेवन आसाय जाल्यार ती गूण जायना. वय निरंतर ती वखदां खावन खावन घेवन तूं तुका पुरो जाला तर ह्या घडये उबे राव बेगीच ती पिडा संपूर्ण तरान गूण जावच्या खातीर. मात्र न्ही कुडीच्या भलायकेक
प्रत्येक तरान तुझ्या आनी हेरांच्या भलायके कडेन मागोवंक कुशी व्हरताय तर उबे राव, कित्याक तुजी कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदिर. देखून तुजी कूड ती निश्कळंक जावन आसा, जे निर्दोश जावन आसा, जे मात न्ही ती संपूर्ण पवित्र जावन भाग्यवंत जावन आसा, जे मात्र न्ही भलायकेन ती आसोंक जाय. कुडचे हर एक विस्वे भलायकेंत आसोंक जाय. देखून ह्या घडये तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळा पर्यंत तुमच्या कुडीन कितें पिडा आसा, ह्या तुमच्या कुटुंबांत असल्यांच्या कोणाच्या कुडीन कसली पिडा आसा, जेजू ताच्या वय घाया वरवीं आमचे गाय गूण करता म्हण देवाचे उतार सांगता. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरें केलें म्हणजे तें उतार सांगता. खंयचो आलो पालो न्ही, तुजें उतारच आमकां गूण करता म्हण देवाचें उतार सांगता. मारने ताजे उपादेश तुमी पाळटात जाल्यार, खऱ्याक निसा देवाक तुमी वळखून ताजी मात्र तुमी स्तुती करतात जाल्यार कसलेंच विघ्न, कसलीच मारेकार पिडा तुमचेर येवंक दिवचो ना म्हण ताणें बसयलां. देखून ह्या फुडां वय ताका वळखल्या, ताका सत मानतल्या, ताजो मोग करतल्या, तेजे उतरां प्रमाणे जियेतल्या तुमकां आनी कोणा खातीर तुमी मागतात तांकां ह्या फुडां ह्या येदोळ आसली ती पिडा जावन दी, वचून निखाळून दी तांच्या तावन, वचून पडोवन दी जेच्या पांया तळा. आनी ह्या फुडां खंयचीच मारेकार पिडा तांकां दोशी नाशें. तांच्या कुडींत तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या थळा पर्यंत संपूर्ण तरान बऱ्या भलायकेंत आसून तांच्या कुडींत वैजी वाचता पर्यंत तांणी संपूर्ण तरान सगळ्या काळजा म्हणून सक्तीन आत्म्यान बापा पुता पवित्रत्व मोग करूंक, ताची सेवा करूंक, ताची स्तुती करूंक, मारने जें कितें ताका मानता तेंच करूंक, सर्वांच्या कुडींत संपूर्ण तरान वय भलायकी तोच सर पदवेदार देव तुमकां जोड दिवन म्हणून ह्या घडी आमी मागता. त्याच ताच्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयक मोचे मागणे सोम्या देवा, उधार काडी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. आयक मोचे मागणे सोम्या स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. सगळें बसत आतां आमी मागोवंक वता प्रत्येक तरान विविध उद्देशां खातीर. कोण रिणांत आसात तांणी उबे रावयेत, कोणाक तांचें समळें घर ना तांणी उबे रावयेत, वय कोणा भुरग्याचें देण ना तांणी उबे रावयेत, कोणाक जिने सांगात्या खातीर राखोन आसात, सोदून आसात तांणी उबे रावयेत, वय दिल्लें रीण फाटीं दिनान साबार काळटावन तांणी उबे रावयेत. जाग्याचे या डॉक्युमेंट्साचे तक्रार आसात, समस्या आसात जाल्यार उबे रावात. मातन भायंत उदक ना, उदकाचो अभाव आसा तर उबे रावात. ह्या दिसपडतो ग्रास सोडूंक की तुमकां कश्ट आसा, सारकी काम ना, वय दुबळी काय तुमकां दोसता, गरीबपण तुमकां दोसता जाल्यार उबे रावात. ह्या घडये वय फाल्यां कितें जातलें म्हणली खंत काणयेन कोणी आसत जाल्यार, ह्या मुखल्या फुडारा विशयान कोणी खंत करन, वय भियान कावजेन निरासान कोणी आसत जाल्यार उबे रावात. कोणाची मानसीक पिडा तुमकां दोसता जाल्यार उबे रावात. ह्या सर ह्या वय उद्देशा खातीर आतां आमी मागोवंक वता. वय बापा, हीं भुरगीं खंयच्यान ती कश्ट जातात, कितलो खाळ तावन ती मागोवन आसात, वय तुजेर फाती न्हिदोवन तुका उलो मारन आसात बापा. तुका जाणाय तांचे अत्रेक तूं जाणाय, तांची आशा तूं जाणाय, कितें ती मागतात म्हळ्यार तुका कळीत आसा बापा. यस घडये वय बापा, तुजी खरी भुरगीं देखून तुका खऱ्याक निसा देवा तुज्या पुता जेजू ती वळखाल्यान देखून त्याच तुज्या पवित्र धाड वय आनी तांचे गरज जावन तूं तांकां फाव बापा. आज जें कितें आमी मागता बेगीच तें तांकां वय फावो कर आनी तांणी हांगा येवन साक्ष दिवंक तांकां वाट उक्ती कर बापा. तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वय तुजें उतर सत म्हणून आमी मानून घेतला आनी त्या वरवीं तुज्या सत उतरां वरवीं आज आमकां जिवीत लाभलां, तांकांय तें लाभतलें म्हणलो भरोसो तांकां आमी दिता. त्या वरवीं वय कितें ती मागतात, कितें तांकां गरज आसा, ह्याच घडये तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तें तांकां फावो जावं दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. आयक मोचे मागणे सोम्या देवा, उधार काडी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. आयक मोचे मागणे सोम्या उधार काडी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. निमाणे
सगळे बसत आमी मागोंक वेता तुमच्या खासगी इराद्या खातीर. तो इरादो कितें तुमकां कळीत आसा, बापाक कळीत आसा. मात नेपाळी आनी पुरवांजांच्या रितीन तूं जायत्यांनी येवच्या खातीर कोणी मागोंक खुशी व्हरता उबे रावयेत. ह्या जुनाच्या 14 तारीखेतून 18 तारीख पर्यंत ती नरिलिंग रेट्रीट आसा भितरली पेकोनी तातूंत जायत्यांक भाग घेवंक देव फाव करून दी म्हणून कोणी मागोंक खुशी व्हरतात तरी उबे रावयेत. मादनी ह्या जाग्यार येवन देवाचें उतर आयकून भावार्थान थीर रावंक घट रावंक देवाची खरी वळख जोडूंक जायत्यांक देव फाव करून दी म्हणून मागोंक एक खुशी व्हरता तर उबे रावयेत. मातून आसा तुमच्या खासगी इराद्या खातीर कितें तुमी मागोंक खुशी व्हरतात ह्या घडये ती सर मागणी जेवच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा आमी दवरया. वय बापा तूं सहज जाणार तुज्यान पटोवन पडोंक नसो. तुका सगळें कळीत आसा. आमच्या अंतस्करणाचे घुट तुका कळीत आसात. आमच्या मतींतली चिंतनां तूं पारखिताय. काळजांतली बोगनां तुका कळीत आसात. आमकां कितें गरजेचें म्हणलें तुका कळीत आसा. पूण तुवेंच म्हळ्यार सदां तुमी पयलें सर्गीचे रास सर्व वस्तू हांव तुमकां दितलो म्हणून. वय तें रास तुज्या पुता जेजू तें आसा म्हणल्यार आमी जाणाव. देखून आमच्या जिवितांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता पयलो स्थानमान दिवन जिवंक आज आमी खुशी व्हरता. त्या वरीं कितें तुवें बसयलां ताजें तें जिवीत आपणावंक आमी खुशी व्हरता. वय संवसारा मेळनातली शांती समाधान जोडूंक आमी खुशी व्हरता. आमच्या हर एकल्याच्या कुडीची बरी भलायकी जोडूंक आमी खुशी व्हरता. आमच्या कुटुंबांनी शांती समाधान संतोष मोग मायपास एकवट आनी संपूर्ण तरान तुका प्रथम स्थान दिवन तुजी स्तुती केल्ली वय आमी पळोवंक खुशी व्हरता. ह्या जाग्यार व्हडा संख्येनी हॉल भरोन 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 ओमतो जमापान हांगासर तुजी भुरगीं येवन तुका हरसिल्लें नांवाडलें स्तुती केल्लें पळोवंक आमी खुशी व्हरता. तुज्या सेवेंत आनीक जायत्या जाणांनी येवन ह्या सेवेंत भरती जाल्लें पळोवंक आमी खुशी व्हरता. वय बापा तुवें दिल्ल्या देण्या मुखांतर ती देणी दंपून ह्या पूर्ण दवर नाशें त्या देण्या मुखांत तुका आनीक चड आनी चड महिमा दिल्ली आमी पळोवंक खुशी व्हरता. देखून ह्या सर आमच्या गरजांचेर ह्या आमच्या सर मागण्याचेर वय ही आमची खुशी वय तुका मानता तर ह्या सर आमच्या वय कितें आमी आशेता ह्या आशेचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. सोम्या देवा उदार काळीस्तो दे म्हाका आयच्या दिसा. सगळे आमी दिंबी गेल्या परत बापा पुता पवित्र आत्म्या सतान आनी आत्म्यान आराधन कर. ज्या उद्देशा खातीर आमी मागलां त्या समा खातीर गरजां खातीर मागलां तांचेर आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागया. आराधन कर बापा आराधन कर ख्रिस्ता आराधन कर पवित्र आत्म्या आराधन कर त्रिएक देवा. आराधन कर बापा आराधन कर ख्रिस्ता आराधन कर पवित्र आत्म्या आराधन कर त्रिएक देवा. सर्वे स्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उडास कान हांगासर आमी मागलें तांचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन जेजू कळल्या क्रिस्ताची म्हणल्या सर्वांचेर आपला आशिर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे बोलना हरसून गाव्या हरसून गाव्या हरसून गाव्या आमी हरसून गाव्या हरसून गाव्या हरसून गाव्या हरसून गाव्या आमी हरसून गाव्या. देवा बाबा हरसून गाव्या जेजू सोम्या हरसून गाव्या पवित्र आत्म्या हरसून गाव्या त्रिएक देवा हरसून गाव्या देवा बापा हरसून गाव्या जेजू सोम्या हरसून गाव्या पवित्र आत्म्या हरसून गाव्या त्रिएका देवा हरसून गाव्या हरसून गाव्या हरसून गाव्या
हर्षुन गाव्या आम्ही हर्षुन गाव्या हर्षुन गाव्या हर्षुन गाव्या हर्षुन गाव्या आम्ही हर्षुन गाव्या